सर पुढे बघा. आता आमचं बस सर लायटिंग करूया जाता कार्य जाता लोकांची डॉक्टर हो सदांच आमचो दुसरो देव म्हणटा आमी आणि त्या भावनेन एक बरें कार्य आयज ह्या वेळार सुरवात जाता ह्या सांज वेळार आणि त्या कार्याक तुम्ही सगळ्यांचे आशीर्वाद ब्लेसिंग्स जाय. पण म्हाका दिसता डॉक्टर्साचे खंयचे म्हत्वाची गजाल जाल्यार म्हाका दिसता ताणें दिल्लो टायम, पेशंटा कडेन वागलेली दिल्ली वागणूक आणि आयिल्ल्या एका हसतमुखान तेजे कसो आसा बरो आसा म्हणून जर विचारलें म्हाका दिसता तेचे परस ती डॉक्टराची वळख वेगळी सांगची गरज पडना. डॉक्टर हो आपल्या कर्तृत्वानच वळख जाता. म्हणून हांवेंय ताका आयज वॉच हाडून दिला ताका एज अ टीचर हांव ताचो म्हणटकूच ताका सांगलें वॉच आणि मेंटेन दॅट टायम. कारण टायमार क्लिनीक ओपन जावपाक टायमार क्लिनीक बंद जावपाक जाय. टायमार कित्याक क्लिनीक तर बरेचशे डॉक्टर आसता किंवा क्लिनीक आपल्या हेल्थाचेर चलना कारण पेशंट शेवटा दुसरे दीस जर परत त्याच उमेदीन त्याच जोशान येतले जाल्यार सांजच्या वेळार क्लिनीकूय टायमार बंद जावपाक जाय. म्हणून टायम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आणि तोच टायम म्हाका दिसता तुमकां आमकां सगळ्यांक एक बरी खुशालकाय दितलो आणि त्या खुशालकायेनच आयच्या ह्या सुवाळ्याक तुमी सगळीं जाण आयल्यात, जे शुभेच्छा दिवपाक आयल्यात, ताची तोखणाय करपाक आयल्यात किंवा तेणें जे परिश्रम घेतल्या त्या परिश्रमाचे खऱ्या अर्थान आयज चीज जाला अशें आमकां सगळ्यांक आणि ताच्या चेहऱ्यार एक स्मित हास्य दिसता. पेरंट्सांच्या हेचेर दोळ्यान एक चमक दिसता आणि त्याच बरोबर तुमी सगळीं सोयऱ्या नातलो हांकां एक आपल्या कर्तृत्वान घरांतले आपल्या फॅमिलींतलो कर्तृत्व आजूबाजूचें कर्तृत्वाचें दिसता. अशा वेळार आयचे दोनूय मान्यवर तुमचे परत एकदा स्वागत करता आणि मागता सतीश बाब हांगासर ताचे मेन म्हणजे ताच्या हद्दीत हें उतावळ जाता आणि ताका लागून आयज तांकां आनंद हो जाल्लोच आसा तेणें उतरां दिवचीं पूण खरीच बरी गोष्ट देवान हात दिल्या उपरांत फुडल्या गोष्टी जावपाक म्हणजे जीवन वाचोवपाची गोष्ट म्हणल्यार डॉक्टराची साथ तशीच आयज ही हेजें ओपनिंग केलां. आमचा भाग्य म्हणपाचा की असले गोष्टी आमी उद्घाटन करपाक पावप आनी उद्घाटन करून घेवप आमचंय भाग्य. तसंच लोकांनी हेचा भाग्याचो फायदो घेवपाचो आणि एवढेन तेवढेन धांवच्या पेक्षा पयलीं आपल्याक लागीं मेळटा त्यो गोष्टी पयले करप. कारण आमी खुबशे अशें बघतो की आमचे देव आसात, आमचे गांव आसात, सगळा सोडून आमी दुसरे थंय धांवतो. डॉक्टर आसतना आमी दुसरे थंय धांवतो किंवा आपले मेकॅनीक आसात किंवा आपले गांवचे आसात ते दुसरे थंय धांवतो. हेचो विचार करता पयलीं खंय तरी वयच्या पयलीं डॉक्टरा सारकें आनी भाग्य म्हणटा म्हाका आसा देवान पयलीं तेंच्या हातीन दिल्लो आसा. तेच्या उपरांत आमच्या मनशाच्या हातीन मनीस सुद्दां धांवता पावता पूण डॉक्टरा कडल्यान पयलीं आमकां मेळटा पयलो देव म्हणटा तसो ह्या भुरग्यान जो आतां एक ही इनिशिएटीव घेतल्या आणि हे उद्घाटन केलां आणि आपला बिझनस सुरू केला तातूंत लोकांचोय फायदो आसा आनी तेचोय फायदो आसा. तेचो फायदो आमी घेवपाचो ताका करून दिवपाचो. धन्यवाद. इलाइट्स फाय फिजिओथेरपी क्लिनिकाच्या उद्घाटनाक आमच्यामध्ये उपस्थित असलेले या भागाचे झेडपी मेंबर माझे मित्र आदरणीय श्री सतीश सूर्यवंकर तसेच आमचे डॉक्टर रुपाली सावंताचे टीचर माझे मित्र आदरणीय श्री राजन शेट्टी तसेच हांगासर उपस्थित असलेले डॉक्टर माझे मित्र मानव पालेकर जे सतत त्यांचे कितें आसले तांकां पयलीं तेचे कडेन आनी मागीर फुडें वयता. तशेंच तुमी हांगा उपस्थित आसलेली ताका शुभेच्छा दिवपाक तेचे अभिनंदन करपाक आपल्याला हांगा माझ्या भावान पळयला. खरें म्हणजे ही एक खरीच अभिमानाची गोष्ट आसा की आमच्यातले आमचे घडे डॉक्टर जाता आनी ते डॉक्टर जाल्या उपरांत तेचे एक हांगासर आपल्या पेडण्यांतच एक सेवा करतले जे जाका पयशांचो विचार ना करिनासतना आपण जितके आमच्या लोकांक जितकी सेवा दिता ती ताका प्रथम हे दिला प्राधान्य दिला आणि तेणे हांगासर हे आयज फिजिओथेरपी क्लिनीक घातला.
आमकां खबर आसा प्रत्येक फावटी जेन्ना आमी फिजिओथेरपीचे ट्रेनिंग जाता जाल्यार कोणाक थिवी वचचें पडटालें, म्हापसा वचचें पडटालें आनी लोकांक खुबशे गोश्टीक लागून हे त्रास जाता. आयज हे फिजिओथेरपीचे हांगासर हे क्लिनीक उक्तें केल्या उपरांत आमच्या हांगासरल्या जवळच्या लोकांक खुबसो तेचो बेनिफीट जाता. म्हाका खबर आसा की तेचे जी डॉक्टरी तेणी केल्या त्या हेतून ते सगळ्या लोकांक व्यवस्थीत आपण कितें ती ट्रिटमेंट दिवन तांकां खंय दुसरी कडेन न वचपाचें पडचें ना, ही योग्य ती सेवा दितले. कारण की त्याची जी सेवा आसा ती खरेंच ह्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत वचपाची गरज आसा. तशेंच आतां आमच्या आदरणीय सरान सांगलां ते भाशेन तेंच्या की तेचे आर्टिस्ट जावपाचे किंवा हे जावपाचे ते सगळे क्षेत्र सोडून आयज तेणी ह्या डॉक्टरेट करपाक जाल्यार तितूरय ह्यो युनीक असो तेचो कोर्स आसा जो रेअर असो लोक घेतात. आयज तेचें खरेंच अभिनंदन करता. आणि हे सगळें करता आसतना जी तेका ह्या फुडें जे लोकांक सेवा दितली त्या सेवेक तेका ते शुभेच्छा दितात. तेणी अशेंच लोकांची सेवा ह्या हितून हे कार्य करचें. कारण काय पयशे हे आपण ते सेवे बरोबरच येतात. कसलीच गोष्ट मोफत जायना. तेका म्हणटा तशें खंय तरी दुसरोय भाग आसता जे आमी कितें म्हणटा तेका मिळकत आसतली किंवा तेका इन्कम येवंक जाय आसतलें, हे भाडें आसता, सगळ्या गोश्टी येतात. पण त्याच बरोबर तुजी माउथ पब्लिसिटी कितली जाता तेचेर तुजो हे सगळें क्लिनींग जे आसा तेचेर उरतलें आनी ती तुजी खटपट आसूंक जाय. एकदां येयल्या मनशान दुसऱ्याक वचून सांगूंक जाय की तुका जर फिजिओथेरपी वचूंक जाय जाल्यार तूं ह्याच क्लिनिकान येवंक जाय. अशी ही माउथ पब्लिसिटी जावंक जाय आनी तूं ती सेवा लोकांक दितले ही आमकां खात्री आसा. कित्याक आमी तुका ल्हानपणा पासून पळयतात की तुजी जी धडपड आसली ती आयज धडपड आयज तुज्या आई वडिलांच्या हेतूर तुजे खंय तरी आयज तूं नांवा रुपान येयल्लें आसा डॉक्टरेट. त्याच हेतूर तूं लोकांक सेवा दी. तुका हांव तुज्या ह्या कार्याक शुभेच्छा दिता, तुजें अभिनंदनय करता. तशेंच तुज्या आई वडिलांचे तांकांय शुभेच्छा दिता, तेंचेय अभिनंदन करता. कित्याक तेंच्यांनी अथक परिश्रमान तुका आयज हांगासर हाडून पावयल्लें आसा. तुमकां तुमच्या क्लिनिकाक हांव परत एकदां शुभेच्छा दिता आनी तुमचें कार्य अशें फुडें बरे तरेन जावचें अशें म्हाका कित्याक हे आतां कोरगांव स्थायीक जाल्लें आसा आनी आपल्या गांवांतल्यान एक भुरग्यां मुखार वयता हो आनंद म्हाका जाला, रंगनाथाक जाला आनी नानूक जाला. कारण एकंदर हो कार्यक्रम आखणीक नानूक ना राजमन तूं जाय म्हटल्यार म्हाका आमंत्रण आसाच म्हटल्यार ना म्हणपाक कार्यक्रम मातसो सो एक म्हाकाय फील प्राऊड जाता आपले विद्यार्थी त्याही पेक्षा आपल्या गांवांतल्यान एक चली मुखार वयता हेच्या सारको आनंद. आनी अशा वेळार आमी ज्या स्मार्ट डॉक्टराच्यो खबरी करता तेचे क्लिनीक करता ह्या वेळार तेचेय 2 शब्द उतरां ताचीच भांडण आमकां सगळ्यांक हें प्रोत्साहन दितलें की येस आमी बऱ्या डॉक्टराचेर विश्वास दवरून हांगा आयल्या गेल्याक तेची शुभेच्छा आसतले आनी परत केन्ना तरी मदीं ते येवनूय वतले. पण अशा वेळार आजच्या ह्या कार्यक्रमाक आपलो अगदी वेळ काडून रंगनाथ कलशांवकर, दुसरे आमचे सतीश शेळगांवकर, आमचो महादेव आमकां महादेव हो प्रश्नच येना नानू आमचो बरोबर जाता. त्यामुळे तशें तुमी दोगूय डॉक्टर आनी तुमचे सगळी फॅमिली सोयरे आयल्यांचे सगळ्यांचे ह्या वेळार उपकार आठयता कृपालीच्या वतीन. कारण सगळे कृपाली सांगू शकना. कृपालीक आतां आमी थोडेशें प्रोत्साहन दिवया की लोकांचेर कृपा करून आनी तशें बरें क्लिनीक जावन पेडण्यांतलें एक बरें. तर हो विशय अगदी बरोबर म्हटलां तें की हो कोणाक नाका आसता फिजिओथेरपी तितलो ताण घेवन हें करप. पूण ही आयज खूब ज्वलंत प्रश्न आमकां पडटा. कारण प्रत्येक घरान आमी आपली शेतांत काम करपी अशें जी आमी मनशां आतां आमी सगळे शॉर्टकट करत गेले आनी ताचो परिणाम आमच्या अवयांचेर हातापांयाचेर जावपाक लागला. आनी प्रत्येक गजालीक आमकां फिजिओथेरपीची गरज लागता. बऱ्याच वेळार आमकां कितले फावटी वचून खंयचे किंवा अपॉयंटमेंट घेवची डॉक्टर मेळना पूण आमकां वचपाक एक वर येवपाक एक वर केलें. आयज हें जागा हांव मुद्दाम मकबुलाक सांगता की हाचो उल्लेख जावनी की पेडण्यात आमच्या आगरवाड्याचो विशेष उल्लेख की जावची पेडणे खातीर हें क्लिनीक पेडणेकरांनी सुरू जाल्लें आसा आनी ताका शुभेच्छा दिता. सगळ्यांची शुभेच्छा आसा. चेहऱ्यार दिसता तुजेय चेहऱ्यार स्मायल आसा आनी अशें स्मायल एक बरें क्लिनीक फुलो प्लीज आमी सगळीं जाण शुभेच्छा व्यक्त करी आनी ताका एकदां जोरदार अशें ताळ्यान ताच्या कर्तृत्वाक आमी सलाम दिवया, तांच्या पेरंट्सांक सलाम दिवया. डेफिनेटली तेची जबाबदारी वाडल्या आनी तो आमकां फुडें ऑपॉर्च्युनिटी दितलो ही आशा व्यक्त करी. हां थँक्यू.
सांगता आमच्या सरांनी हांगा आयले म्हणून. आनी दुसरी गोष्ट म्हणल्यार म्हाका आमचे मिस्टर महादेव पालयेकर सरांनी खूब मदत केली. म्हाजो शब्द म्हाज्या घरा कडल्यान वयल्या उंचाच्या हेचेर पावोवपाक तांची खूब म्हाका हेल्प आसा. ताच्याच बरोबर हांव खूब खूब आभार मानता म्हाज्या सराचे. राजभवन सर म्हाका दिसता ल्हानपणा पासून हांव जे कितें बारीक बारीक गोश्टी शिकल्या ते तांच्या नेतृत्वा खाली शिकल्या. तांच्या शिवाय म्हाका दिसता म्हाका म्हाज्या स्कुलान बाकीच्या टिचर्सांचो सपोर्ट आसता, बट एक आसता की म्हाज्या एका बापाय भशेन म्हाका जे म्हणजे बारीक बारीक गोश्टींनी तेंच्यांनी म्हाका जे करेक्ट केलां ते म्हाका आनी खंयच्या दुसऱ्या टिचरींनी करूना. तेंच्या खातीर आज हांव कितें करता, कितें केलें हांवें आज ते म्हाका सगळ्या गोश्टींनी तेंच्यांनी सपोर्ट केला. त्याच बरोबर म्हाजे सगळ्यांत चड थँक्यू हांव म्हणपाक सोदतां ते म्हाज्या आवय बापाय. म्हाज्या आवय बापायनी जितलो म्हाका सपोर्ट दिला सद्या आनी तांचे जे कितें एफर्ट्स घातले तेंच्यांनी हे उबें करपाक आनी ताच्या शिवाय जे बारीक बारीक गोश्टींनी जे म्हाका कित्याकूय जे प्रसंगान जे वायट हितून जे आयले प्रसंग तेतून म्हाका तांच्यांनी जाय तसो सपोर्ट केला. ताका लागून आय रिली वॉन्ट टू थँक देम. त्याच बरोबर आय रिली वॉन्ट टू थँक माय very very closest colleague and my mentor, Dr. Prabhav Desai and Dr. Ajit also for that and since they are here present today. आणि माझी खूपशी जी फॅमिली जी एक्सटेंडेड फॅमिलीज आसा फ्रेंड्स आसा जी आशिल्ली पळोवपाक गेल्यार थँक्यू सगळ्यांकूच म्हणपाचें आसा म्हाका. बट टू बी ऑनस्ट हे जे करपाक जेन्ना हांवें स्वता पावल घालपाक गेल्लें हांव स्वता खूब स्कॅप्टिकल आसलें. इतलें स्कॅप्टिकल की पेडण्यार आमचें जातलें काय, चलतलें काय हो प्रश्न येता. आतां म्हाज्या फाटल्यान जी कोण घालतली डॉक्टरी इवन क्लिनीक तो तांकांय हो प्रश्न नक्की येतलो. कित्याक आजून आमच्या पेडण्यान लोकांक तितली आयडिया ना की बाबा हे गोश्ट एक्झॅक्टली कितें ती. बट म्हाका ती जाणीव कळ्ळी की म्हाज्या घरानूच जेन्ना 4 पेशंट उबे जाले तेन्ना म्हाका जाणीव कळ्ळी की बाबा ना फिजिओथेरपी ही गोश्ट जाय हांगा आनी लोकांक अवेरनस नासली. सो म्हटल्यार आतां अवेरनस पयलीं हाडुया. अवेरनस हाडली जशें जशें हळू हळू म्हाका घरा कडेन पेशंट्स आपूण म्हणून दारार येवपाक लागले आनी हांव 11 जायसर जेन्ना पेशंट पळोवपाक लागले घरा कडेन एक बॅड घेतली, मशीन्स घेतले, अशें करून करून मम्मी म्हाका शेवटाक म्हणटात बाय आमकां दिसता आतां आमी करया म्हणून चालू. म्हटलें ओके चल चालू करुया. डॉक्टर आपूण तुज्या कडेन येवन बरो जालो, आपूण आनी एका पेशंटाक धाडला. ही उतरां आयकून म्हाका इतलें बरें दिसलें आनी इतलें प्रसन्न जालें म्हजें मन की बाबा ना हे घालपाक आज म्हाका त्या पेशंटांनीच म्हाज्या मदत केली. म्हणून सगळ्यांत चड हांव आभार मानता म्हाज्या पेशंट्सांचो जेंच्यांनी म्हाका हांगा हे ओपन करपाक तितलें म्हाका कॉन्फिडन्स दिला म्हणून. दॅट्स ऑल आय वॉन्ट टू से. थँक्यू. हांवें एक्चुली बारीकसो सेटअप केला सद्या म्हणल्यार. सो आमचे सद्या 2 बेड्स आसा. हांवें आनी ऑर्डर केल्या ट्रॅक्शन बेड म्हणटा सो इट इज यूज टू म्हणजे जे आमचे जॉयंट्स आसता ताका ट्रॅक्शन दिवन आमी तेंच्या मदलो जो प्रेशर आसता जो कंप्रेस जालेले नर्व्स आसता ते रिलीज करपाक जे कितें जाय आसता सो तें मशीन ऑर्डर करूना करून दवरल्या ते येवपा आसा. सो ताका लागून सद्या आमी 2 बेड्स घातल्या प्लस टेन्स मशीन जे आमी पेन रिलिवाक वापरतात. मोस्ट यूज मशीन आसता टेन्स मशीन. इट वर्क्स वंडर्स सामकें म्हणजे इतलें की म्हणजे एकदां वापरलें आनी तुमकां खूब कमी पेन जाणवतलो ताजे उपरांत आनी आफ्टर 2 or 3 days पेन बिकम्स इक्वल टू 0 अशें. आमचे कडेन अल्ट्रासावंड आसा, IFT मशीन आसा, आमचे कडेन हॉट पॅक कोल्ड पॅक थेरपी आसा आनी ताच्याच वांगडा हांगा आनीकूय एक्स्ट्रा मशीन्स आसात. लेजर थेरपी आसा, मसल स्टिम्युलेटर्स बीन आमी सगळे जे आमचे स्ट्रोक आयलेले पेशंट्स आसतात किंवा आमचे न्यूरोलॉजिकली डेफिसीट पेशंट्स आसा सो तांच्या खातीर वापरतात आमी. जेतून तांचे मसल्स बीन जे डिनर्वेटेड आसतात किंवा ते मसल्स काम करना सो हात उखलपाक जायना, पांय उखलपाक जायना, पांय सकयल पडटा, हात सकयल ड्रॉप जाता सो आमी ताच्या खातीर ते मसल स्टिम्युलेटर वापरतात स्पेशली हे मशीन. ताच्याच वांगडा आमच्या क्लिनिकान आमी थोडे एक्स्ट्रा स्पेशल जे हांवें यूज करून जे स्वता भायर कोर्स केल्या दिल्लीच्यान, चेन्नयच्यान आनी बेंगलोरच्यान. सो त्यो कोर्सीस केल्लेल्यो जे कपिंग थेरपी, ड्राय नीलिंग थेरपी आनी ISTM दॅट इज इंस्ट्रुमेंट असिस्टेड सॉफ्ट टिश्यू मोबिलायझेशन म्हणटात ताका. सो ते स्पेशली स्पोर्ट्स पर्सन्सांचेर वापरतात आमी स्पोर्ट्सान आसलेल्या मनशांचेर रिलीज करपाक मसल्स आनी टेपिंग थेरपी करतात. सो हे सगळे गोष्टी आमच्या क्लिनिकान अवेलेबल आसा. ऑल सॉर्ट्स ऑफ ट्रिटमेंट, ऑल सॉर्ट्स ऑफ पेन
जॉईंट पेन म्हणा, नेक पेन, बॅक पेन, शोल्डर पेन, एव्हरीथिंग सगळे आम्ही हांगा ट्रीट करतात. दॅट्स इट. येस. आमचे पेडणेकार हे तशे पयशे जाल्यार तुका पेडण्यातच न्हय तर गोंया भायर सुद्दां वेगवेगळ्या फिल्डान आपले नांव लौकीक करून आसात. आज हांगासर जेन्ना हे फिजिओथेरपीचे जेन्ना क्लिनीक जाता खरें म्हणचें जाल्यार आगरवाड्या सारक्या भागात एक काळ हो तसो दुर्लक्ष जातलो भाग हो तसो आनी आयज ऑल द वे गोरगोसून जे सावंत हांगासर जें क्लिनीक स्टार्ट केलां तेचें खरें म्हणजे वी कॉंग्रेच्युलेट हर. आनी अशा एका वेगळ्या हितून जाल्ले हो तसो ट्युरिजम ओरिएंटेड भागाचो तसो जाला म्हणजे सगळे गोश्टी आनी चडशे फॉरेनर्स आसा जेन्ना जे ह्या थेरपी कडेन अट्रॅक्ट जातात आनी बरें दिसता की तेणें ह्या सेंट्रल लोकेटेड भागान आज आपल्या नवीन युनिट स्टार्ट करून सुरू केला. ताका हांव असो काळजांतल्यान शुभेच्छा दिता आनी तेचे अशेंच हे एक न्हय तर अनेक तेचे आपले युनिट स्टार्ट जावचे अशें मागता देव बरें.